इजाइयास 48वो आवेसूर सर्वेस्परान सगळें आदी फुडेंच सांगलां. जाकोबाच्या गोराण्या हाका चीत दी. इस्रायल हें नांव घेवन आसतल्यानू जुदांतावन उपजलेल्यानू चीत दिवन आयकात. सर्वेस्पराचें नांव घेवन तुमी सोपूत घेतात खरें. इस्रायलाच्या देवाक तुमी उलो मारतात खरें, पूण खऱ्या मनान न्हय, प्रमाणीकपणानूय न्हय. तुमी अशें म्हणटात, आमी पवित्र शाराची, जाचें नांव सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर, त्या इस्रायलाच्या देवाचेर आमी पातयेवन आसां. ज्यो घडण्यो घडोवन आयल्यो त्यो हांवें भोव पुर्विल्या काळार कळीत केल्ल्यो. म्हज्या तोंडांतली तांची खबर भायर सरली. हांवेंच त्यो परगट केल्ल्यो. मागीर अकस्मात हांवें त्यो घडोवन हाडल्यो. कारण तुमी आपल्या वाद्याची म्हूण हांव जाणो आसलो. तुमची मान लोखंडा सारकी, तुमचें कपोल पितुळे सारकें. देखूनच भोव पुर्वीं थावन त्या घडण्यांची खबर हांवें तुमकां सांगून दवरलेली. त्यो घडचे आदींच हांवें त्यो तुमकां परगट केल्यो. अशें तुमी म्हणूंक पावची नात. म्हजे मुर्तीन तें केलां. म्हजे नक्षिल्ले प्रतिमेन, म्हजे कडयल्ले प्रतिमेन तें रचलां. हें सगळें तुमी आयकलां आनी देखलां. कित्याक म्हूण तुमी तें उक्तीं सांगिनात? आतां आनीक नव्यो घडण्यो हांव तुमकां कळीत करतां. गुपीत तुमी नकळो आसलेल्यो घडण्यो. त्यो आतांच रचल्यात, आदल्या काळार न्हय. आनी अजून पुर्यान तांची खबर तुमी आयकूंकूच ना. म्हणटच तुमच्यान अशें म्हणूंक जायना, हें तर आमी आदीं जाणो आसल्या. ना तुमी हाची खबर आयकूंक ना, हें तुमी कांयच नकळोत. हाका हांवें तुमचे कान आदीं उकडूंक नासले, कित्याक तुमी कितलीं घातकी तीं हांव जाणो आसलो. आवयच्या कुसव्यान थावन फितोर म्हूण तुमकां लेखतात. म्हज्याच नांवा खातीर हांव म्हजो राग दामून दवरतलों. म्हजी शीम राखचे खातीर हांव सोंसणीकाय धरतलों. तुमचो नाश करचो ना. पळयात, हांवें तुमकां तपासून शुद्ध निर्बेल केल्यांत. पूण रुप्या भाशेन न्हय, हाल उपद्र्याच्या खरनांत घालून हांवें तुमकां तपासून काडल्यांत. हांव करतां तें म्हजेच खातीर करतां, कित्याक म्हूण म्हजें नांव बोश्टावूंक दिवचें. दुसऱ्या कोणाकूच हांव म्हजी मोहिमा सोडून दिवचो ना. सर्वेस्परान वेचून काडलेलो सिरूस. म्हजें आयक जाकोबा, हांवें वेचून काडलेल्या इस्रायला एकलोच एकलो हांव पयलो आनी निमाणो. म्हज्या हातान प्रितमेची बुन्याद घाल्या. म्हज्याच उजव्या हातान मळब विस्तारलां. हांवें तांकां आपयल्यार पुरो. तीं बरोबर म्हज्या फुड्यांत उबीं जातात. तुमी सगळीं एकठांय जायात आनी आयकात. तुमचे मदल्या खंयच्या देवान हें उगडाबें केलां जायत? जाचो हांव सर्वेस्पर मोग करतां, तोच बाबिलोनिये आड आनी काल्देयकारांचे संस्थी आड म्हजी खुशी पाळटलो. उलयतां तो हांव, वय हांवूच. हांवें ताका आपयला, ताका हांवें हाडला आनी हांवूच ताका येशवंत करतलो. इस्रायलाचें दारजणे, लागीं सरात आनी आयकात. सुरवातेक थावन हांव कदींच तुमचे लागीं गुप्तीं उलोवंक ना. ह्यो वस्तू घडोवन आयल्यो तेन्ना हांव थंय आसलो. आनी आतां सर्वेस्परा देवान आपल्या आत्म्याच्या बळान म्हाका धाडला. सर्वेस्पर तुमचो तारोक, इस्रायल पवित्र म्हूण वंदिता तो अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पर देव, जें तुमच्या बऱ्याक तेंच तुमकां शिकयतां.
जी वाट तुम्ही दवरूंक जाय तेच वाटेन हांव तुमकां व्हरतां. म्हज्या आज्ञाक तुम्ही जोर कान दिल्ले काय बरें जाती. नदी पुरी व्हांवती तुमकां शांती आनी दर्याच्या लारांवरी तुमकां पावतें दयाळायेचें नितिवंतपण. रेंवे सारकी सुभाम जावं येता तुमची सोंसोत. रेंवेच्या कोणयाईंतलीं तुमचीं भुरगीं बाळां तांचें नांव म्हज्या मुखावेलें कदींच चिरून वो पुसून वेचें नासलीं. परदेस सोंपता. बाबिलोनियेंतावन भायर सरात. काल्देकारांच्या देसांतावन पळून येयात. संतोसाच्या आनी उल्हासांनी हें कोळीत करात. परगट करात. पृथ्वेच्या पयशिल्ल्या शिमापुर्यान ही खबर गाजोयात अशें सांगता सर्वेस्पूर. आपल्या सेवका जाकोबाक सोडयल्लो ताणेन वरोण्यांतल्यान वेल्यांत ती कदींच ताणेन सुकूंक नात. तांचे खातीर ताणें खडपांतलें उदक व्हांवशें केलें. ताणें खडप फोडलें आनी थंयचे थंयच उदक व्हांवलें. खोट्या मनशाक शांती ना म्हणटा सर्वेस्पूर. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.